subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical badge for NEET 2022. 218 ना अशी 13 सगळे म्हणजे ऍक्च्युअली युनिट्स रीड करपाक चुका असा तातून 13 युनिट 15 युनिट ज्यांना फ्री बिल येऊन जाय आशिल्ली त्यांना बिला दिली असा 1440 रुपया 1440 रुपया अशी कितलीशीच बिला असा जी बिला झिरो जावपाक जाय आशिल्ली पण ती झिरो येऊना आणि हजारांनी त्यांना बिला दिल्या झिरो युनिट बिल असताना 194 रुपया बिल दिले असा वेन झिरो युनिट शुड नॉट हॅव बीन बिल्ड ही पळय लायनी पळया तुम्ही यो म्हणजे तुमकां कळटली ह्या इतल्याशा बिलां मदीं ही सगळीं चुकीची बिलां सगळीं वाडोवन दिल्ली बिलां झिरो बिलां येवपाच्या जाग्यार सगळ्यांक 250-300-500 अशीं बिलां आयल्या हें सगळें जर तुमी पळयत कमीच कमी लाख घराजारांक जर 200-300 सुद्दां बील येता जाल्यार म्हयन्याक 3-4 कोटी करप्शन म्हणून हे गव्हर्मेंट कलेक्ट करताय आनी वर्साचे 30-40-50 कोटी अशे लोकांच्या बोल्सांतल्यान हे काडटात हे पयशे खंय वता हे म्हाका सांगपाची गरज ना तुमी मिनिस्टरांची मेन्शनां पळयली तुमी चीफ मिनिस्टराची प्रोग्रेस पळयलो तुमी मिनिस्टरांचो प्रोग्रेस पळयलो तुमी स्कॅम पळयले तुमी सगळें पळयलें आनी हाज्या पेक्षा व्हडलो स्कॅम म्हाका दिसना दीस इज सिस्टमॅटीक स्कॅम म्हाका दिसता आमी जर आवाज कोणी काडूं नाशिल्लो जाल्यार हे 200-300 रुपया बील प्रोबेबली लोक भरताले पूण आज म्हाका दिसता आमी लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय की तांकां झिरो बील येवपाक जाय आशिल्लें तेन्ना ही 200-300-400 बिलां आयल्या आनी जांकां 200 रुपया बील येवपाक जाय आशिल्लें तांकां 1000-2000-3000 अशीं बिलां आयल्या सरकार तुमचे पयशे तुमच्या बोल्सांतल्यान चोरता फक्त आपली बोल्सां भरपाक आनी त्या खातीर आज गरज आसा आमी हो आवाज उठयत रावतले कारण तुमकां कळपाक जाय की सरकार कशें तुमकां चोरता